ID हॉस्पिटलान येवपाचें कारण म्हटल्यार पयलीं CM सर जेन्ना बायपोल इलेक्शन आमचें आशिल्लें तेन्ना CM सर डेली फोंड्या फावट मारतात आनी ताणें इतकीं आश्वासनां दिल्लीं की ती आयज पर्यंत कंप्लीट जाल्ली ना. पयली गोश्ट म्हटल्यार CM सरान सांगिल्ली ब्लड बँक आपूण ID हॉस्पिटलान चालू करता म्हणून, ती आयज पर्यंत जाल्ली ना. दुसरें म्हटल्यार CM सरान सांगिल्लें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जें आसा या जें आमचें सब डिस्ट्रिक्ट जें हॉस्पिटल जें आसा तें फुडल्या 2 म्हयन्या भितर आपूण डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करतलो म्हणून सांगिल्लें, तें पूण आजून ताणें उगडाय. म्हाका तांकां म्हणून दिसता की तांकां फोंड्या फक्त इलेक्शन कॅम्पेन करपा आशिल्ली म्हणून फटाशो मारपा आशिल्ल्यो काय. आयज पर्यंत हे 14 वर्सां जालीं CM सर फोंड्या पावलो आनी हें उलयलो की डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ते डिस्ट्रिक्ट करता म्हणून. हे उलोवपाक ताका 10 वर्सां लागलीं आनी 10 वर्सांनी जेन्ना तो उलयलो इलेक्शन टायमार मत मागपा लागून मतां घेवपाक लागून, जेन्ना इलेक्शन कॅन्सल जालें आमचें, आयज इलेक्शन कॅन्सल ऑलमोस्ट 2 म्हयने जायत येयले, आयज पर्यंत हेजेर कांयच जाल्लें ना. सो आयज आमी सुप्रिटेंडंट मॅडमीक मेळपा आयिल्ले, तेजे कडेन उलयलें आमी आनी तो हो मेमोरेंडम तिका आमी आयज सबमीट केल्लो आसा. कितें सांगलां आस्वासन कितें जेन्ना आमी मॅडमीक विचारलें की मॅडम तुमकां कितें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा जावं तुमकां कितें नोटिफिकेशन आयलां की सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जें आसा तें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करपाचें आसा, हेजेर कितें अपग्रेडेशन करपाचें कितें तुमकां म्हायती मेळ्ळ्या काय म्हणून. सो ती कितें टॅक्निकली आपलें आन्सर दिलें. शी इज अ डॉक्टर आनी आमकां तिजे कडेन चड उलोवन चड बहस करून आमकां दिसुना कितें फायदो जातलो सो, म्हणून आमी तिजे कडेन एक स्पश्टपणान एक पोलायटली ताजे कडेन उलोवन येयलें. तेजें ती इन्फॉर्मेशन तिणें दिली आमकां तें आयकून येयलें. पूण आमकां अशें दिसता CM सरान मारलेली ती फटाशीत मारलेली, आयज पर्यंत हांगा कांयच जाल्लें ना. ओके, सध्या तुमी कितें कितें मागणी घालून दिल्ली? आमी मागणी घातली ॲक्च्युली जे प्रॉमिसीस CM सरान केल्ले ते तर जावपूच ना. जेन्ना आमी सुप्रिटेंडंट मॅडम फुडें बसले ते म्हणपाक लागले की 15 आमी अमको स्टाफ घातला तमको स्टाफ घातला. आनी म्हणलें स्टाफा जर अलॉट केल्लो आसा CMन, पण फोंड्या भितर अशे कांय चेंजीस दिसूना, कारण 4 तालुक्याचे लोक हांगा येता. आनी म्हणलें इट इज अगेन द सेम की बारीक सारीक गजालीर हांगाच्यान GMC धाडटा, हॉस्पिसियो धाडटा. तेजे म्हणप हें आशिल्लें की आमी स्टाफ वाडयला, युनिट्स वाडयला, सगळें केलां. आनी म्हणलें आमी म्हणलें की मॅडम आमकां फोंड्या भितर अशें कांय परिस्थिती दिसून येवना जे 4 months बॅक तेणें प्रॉमिसीस केल्ले. आतां फॉर एग्जाम्पल सुदीन धवळीकर सर जो आतां फोंड्यान आयला आनी ऑफिस काडटा, पण जेन्ना आतां हे इश्यूक जाले आतां 14 वर्सां जालीं आनी इलेक्शन येता तेन्ना तुमी ऑफिसियो काडटा. ऑफिसियो काडपाचे पयले आय रिक्वेस्ट द रुलींग पार्टी की तुमचे कॅबिनेट मेंबर्स ऑफिस काडपाचे पयले सब डिस्ट्रिक्टाची परिस्थिती पयली सारकी करून घ्या. ज्या आम जनतेची गरज आसा, ब्लड बँक युनिट्स ना, आतां ती आमकां म्हणटा की आमी करपाची आसा. हांवें म्हणलें डिसेंबरान करतली काय डिसेंबर जावन करपाची आहा काय डिसेंबराची पयलीं करतली. शी हेज नो आन्सर्स फॉर इट. ते भायर जे डॉक्टर्स जाय आमकां ते ना, तेजे भायर MRI CT स्कॅन ते ना, येवपाचें आसा. हांव म्हणलें केन्ना येवपाचें आसा म्हणल्यार तेमचे कडेन ते उतरां ना. सो हांव रिक्वेस्ट करता CM सरा कडेन आनी तेजो कॅबिनेट मेंबर जे सुदीन धवळीकर जी सर आसा की तुमी हे सगळे इलेक्शन टायमार येवन फोंड्यान रावचे पेक्षा, येवन आमकां आश्वासन दिवपाचे पेक्षा ट्राय टू पुट इट ऑन वर्क. तेन्ना परत इलेक्शनच्या टायमार येवपाची गरज पडची ना. लोकूच तुमच्या दारा कडेन येतले. सर तुमी घरा कडेन बसा, आमी आसा तुमचे फाटल्यान म्हणून. येवन बारीक मिटिंग्यो करपाची गरज ना. खंय आसा रे बारीक सारीक गजाल्योक आमकां हॉस्पिसियो धाडटा, GMC धाडटा. मेडिसिन्स चडशे मेडिसिन्स चला आतां भितर विचारून या, चडशे मेडिसिन्स भायर बरोवन दिता. बारीक सारीक जे पेन किलर्स आहा, एंटीडोस ते हांगा मेळटा आनी बाकीचे आमकां प्रिस्क्रिप्शन घेवन भायरूच वचचें पडटा. हे सगळे पयले तुमी बारीक सारीक जे आहा सारखे जागेर घाला, मागीर जे करपाचें आसा तें करा म्हणून इतलोच हांव रिक्वेस्ट करूंक सोदता. आनी हेच आन्सर आमकां वयल्यान मेळ्ळा. ओके, जेन्ना तेंच्यांनी आतां अनावन्स केलें की फोंड्या वाठारांत ते ऑफिस घालता आनी इलेक्शन लढटा, ह्या गजालीचो तुमकां कितें फटको बसपाक शकता? ते गव्हर्मेंटान आशिल्ले 15 वर्सां 3 टर्म तेंच्यांनी गव्हर्मेंटान काडली. हॉस्पिटल बांदून आयज 14 वर्सां जायत येयल्या. पण हांव तांकां विचारूंक सोदतां, तुमी 14 वर्सां न्हिदलेले जे आयज फोंड्यान येता आनी ऑफिस ओपन करता म्हणटा ते, अवश्य तुमी करचें ऑफिस ओपन.
पूण तुमी केन्ना करपाक जाय आशिल्लें हें बरें फाटीं करपाक जाय आशिल्लें. एक 5 वर्सां पयलीं म्हणपाक जाता, 10 वर्सां पयलीं करपाक म्हणटा, तेज्या पयलीं तुमी करपाक जाय आशिल्लें हें. ही जी सोय आसा ही फोंड्याकूच मार्फत ना, ही मडकय आसा, शिरोड्याच्यान लोक येता, उसगांवच्यान धारबांदोडेच्यान लोक हांगसर येता, तांकां आयज त्रास जाता हांगसर. पयर सुद्दां जाले एक म्हयनोभर म्हाका हांगा भायर आतां वंश स्टोर जे आसा तेज्या ऑपोजीट एक मनीस पडलेलो मेळ्ळो. तो गोणू टॉप हॉटेलान काम करतालो, तो येयल्लो हांगसर चॅक करपाक. ताका सांगलें ते दिसा संडे आसल्या कारणान ताका सांगलें आयज डॉक्टर ना, तुमी फाल्यां येयात म्हणून. तेजे पांय येदे जाल्ले सुजलेले, तेज्यान चलपाक जायनाशिल्लो, तो थंय पडलो. लोकांनी म्हाका हांगा आपोवन हाडलो आनी ताका आमी इमिजिएटली परतो हाडलो आयडीन ताका परतो रेफर केलो GMC सेयींग ताका हार्ट इश्यूज आसा म्हणून, हार्ट प्रॉब्लेम आसा म्हणून. ताका आमी एम्ब्युलन्सान घालून ताका आमी GMC व्हेलो. GMCन वचून तेजो चॅकअप केलो, तेजी CT स्कॅन केली, तेजो एक्सरे काडलो आमी. तेन्ना ते आमकां सांगता दोतोर थंयचे की ताका ब्रेन हॅमरेज जाल्ली आसा आनी रातच्या 2 म्हाका रातच्या 4 सकाळी फुडें म्हाका फोन येता GMCच्यान की बाबा तेजे ब्रेन हॅमरेज ब्रेन सर्जरी करची पडटली म्हणून. ते कितें सांगलो हांगसर आनी तांकां कशें समजना जेन्ना आनी इतकें निग्लिजन्सी कशें करूं शकता. तो आयज बारीक गरीब मनीस पूण ताका इतलो निग्लेक्ट केल्लो जाता हें समजना जालां. आनी आयज सुदीन सर्जन म्हणटा आपूण फोंड्या आपले वोटर्स आसा, फोंड्या आपले सपोर्टर जे आसा म्हणटा, ते सपोर्टरांक कितें तुमी पिशेल काडटा. इलेक्शन लागीं पावल्या नंतर तुमच्या कडेन उरता तोंडान ही उतरां येता, ही सोबना तुमकां. तुमी एक बरे नेते, तुमी एक एक्सपिरियन्स नेते, तुमी एक वेटरन नेते म्हणटा हांव, तुमच्या तोंडार ही उतरां सोबना. फाटीं सुद्दां आमी तेंचेर आयज इलेक्ट्रिसिटी पेनल्टीक लागून गेले, ते आमकां भिले, ते आमकां मेळपाक सुद्दां येवना फुडल्यान. आनी वयल्यान भाशणां दिता भायर येवन की आपले कार्यकर्ता आशिल्ले, 800 कार्यकर्ता आशिल्ले, तुमी थोडेच लोक येयल्ले, आपल्या कार्यकर्त्यांनी तुमकां मारलेल्या धमकी दिता आमकां, जाल्यार ओपन दी, इनडायरेक्ट दिनाका, ओपन धमकी दी. आनी हांव आनी म्हाजी टीम सुदीन सराक इन्वायट करता फोंड्या इलेक्शनाक लढ म्हणून. आनी लढून दाखोवचें तेणें, लढून दाखोवचें. इतकी तर ताज्यान हिम्मत आसा जाल्यार सुदीन सरान फोंड्या ह्या फावटी इलेक्शनाक लढून दाखोवचें. आनी ही पार्टी MGP पार्टी जी ब्लॅक बॅक जाल्ली आसा, तेणें ती फाटीं उडयल्ली आसा तेच्या पर्सनल केसाक लागून, ती तेणें ह्या फावटी ह्या इलेक्शनाक असेंब्ली इलेक्शनाक 40 सीट MGPचे दवरून दाखोवचे. कापासतात ताजी येवपाचे पयले इलेक्शन लढपाचे पयलीं सगळ्याकून पयलीं ID अपग्रेड करपाक जाय. ID अपग्रेड केले न्ही तेका आमी कांयच म्हणल्यार येवकारूय दिवचे ना आनी तेका उबे रावनाकाय म्हणचे. ममता दिदीन अशें म्हटलें की हे पयलीं कर म्हणून, आतां कांयच जावचें ना. जेन्ना कोड लागतलो पळय न्हू तेन्ना हो बोवाळ पोस्तो चालू जातलो. ID आमी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करता, हेच्या पयलीं कांय जावचें ना. तुमी पळयतात की फोंड्या सारकिल्ल्या CCTचे जायते लिडर आसा. हेच्यान पयलीं केतन भाटीकार जो आसा हो हांगासर ह्या हॉस्पिटला खातीर जायतो बोवाळ करतालो, जायत्यो साधन सुविधा तेच्या खातीर येयल्योय बी. पूण आयज एकटोय BJPचो लिडर कित्याक उलयना अशें दिसता. BJP उलोवच शकना अशें, BJPचे लिडर उलोवंक शकना. तेंची जी आयज प्रॉब्लेम, तेंचे जे आयज कामां तेंच्यांनी करूं ना, ते स्वता तोंडार कशें उलयतले, ते उलोवच शकना. हेजे तांकां तोंड धापून ओगी रावचें पडलें आयज. तेच्या मनात वयता जाल्यार काम जायना म्हणून सर, पूण तांकां फोट मारचें पडटा आयज लोकांक की काम जाता म्हणून आमचे कडेन.